दिसांनी जेन्ना जॉब स्कॅमाचो विशय जाता आनी एक विशय घडलो म्हणटा तो कांय वर्सां पयलींचो एक ऑडियो व्हायरल जाता तो आतां परतो तुमचो ऑडियो येयल्लो आहा कितें तें एक्झॅक्टली हे सगळें कशें आसा हे ऑडियो व्हिडिओ हे सगळें जे पळय आसा पळय न्ही ते काम करपाक येवप ना मतदारसंघाचें काम करता त्या मनशाक डिस्टर्बन्स करपाकच जे पळय कोण पळय आसा आनी फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आहा फाटल्या दिसांनी तशेंच आसा तें कितें की खंय ना खंय कितें तरी इश्यू काडप आनी तें डिस्टर्बन्स करप म्हाका इतलेंच आसा की नांव पिड्ड्यार कशें करप कळ्ळें न्ही म्हणजे त्रास कशे जातले दुसऱ्याक मतदारसंघाचें पाड कशें पडटलें अशा पद्दतीन तें सगळें नाटक सगळें चालू आसा आनी हांवूय तेजेर आतां कशें आसा की म्हणजे लॉयरान म्हाका सांगलां की आमी कंप्लेन फायल करया आमचेर कोणी कंप्लेन केल्या तेजेर आनी व्हिडिओ तेणें सबमीट केला ताका तेजें हें करून मूळ सोदून काडूं न्ही आनी कितें करपाक आसा तें करूं न्ही म्हणून. पूण तुमकां दिसना की सडनली हे कित्याक गणेश गांवकाराक ना तें कशें आसा सांगता ज्या मनशान पळय कंप्लेन केलें पळय न्ही त्या मनशान कशें आसा की तो त्या मतदारसंघाक पयर फाटीं दुसऱ्याच्या हाका गेल्लो प्रकरणा आनी तेजे नंतर कशें आसा की आमी तेजेर कांय कमेंट करूं ना कांय ना ते म्हाका दिसता देवान ताका परत आपोवन येला आसतलो थंय वचून एक आनी परत एकदां आपल्या पांया कडेन येवन वचूनी आनी जाता जाल्यार कशें आसा की तें बरे भशेन कितें जें पळय करपा जाय तेजें तें करूं न्ही. म्हाका फक्त इतलेंच दिसता की खंयची ऑथॉरिटी जी पळय आसा त्या ऑथॉरिटीन तेजें इन्वेस्टिगेशन करूं न्ही. हांवूय इन फेवर आसा की इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय आनी कोणी जें पळय कितें जर समज जर लाच घेतल्या पयशे घेतले आनी कोणाक जर दिल्या जाल्यार तेंचेर एक्शनूय जावपा जाय ह्या मताचो हांव आनी त्या खातीर जें कोणी पळय कितें पळय केलां पळय न्ही तें तेणी प्रूव करचें आनी तें प्रूव जर केलें जाल्यार ताका वालोर. तुमकां दिसना एके सायडीच्यान हे त्रास गणेशाक दिवपाक जाय म्हणून ना म्हाका त्रास अशें ना ते वयल्यान हांव कशें जाता आमी सदां असले गोश्टी पासून पयस आसा आनी त्या खातीर म्हाका कशें दिसता की म्हाका जितले जितले पळय स्ट्रॉंग जावपा जाय न्ही त्यो कंप्लेन येवप मागीर तितले आमी स्ट्रॉंग जावप आनी आमच्या मतदारसंघाचे लोक तशें मागीर कितें जाता जागृत जाता की ह्या मतदारसंघाचे पाड घालपाक कोण उठले आनी कशे पद्दतीन पाड घालपाक सोदता लोकांकय मागीर मातशें कितें जाता आनी एलर्ट जाता लोक हें पयलीं करून लोकांनी बावड्यांनी भोगलाय बी त्या खातीर कितें जें पळय केलां पळय न्ही तेजेर आमी व्हडले कॉमेंट्स करचे न्हू पूण फक्त एकच कशें आसा की लोकांक कळों जाय की हें जाले उपरांत आमी वगीर रावले जायत जाल्यार बरें जायना त्या खातीर जागृत रावपा जाय इतलेंच म्हजी इच्छा आसा. थँक्यू.